माड्डळा क्रांती मैदानार उटा संघटनेचो महामेळावो जालो। कार्यावळींत आदिवासी फुडाऱ्यांनी परतून एक फावट गोयच्या अनुसूचित जमाती समाजाक राजकीय आरक्षणाचेर चर्चा केली। एकवटान रावल्यार सगळे साध्य जाता। सरकाराच्या कांय आडनदरेक लागून तिडकय उक्तायली। पळयात पुराय बातमी। आमकां पळोवपाक जाय ह्या उटा संघटनेक आनी तुमकां आनी आमकां जे हक्काचे जे अधिकार आसात, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचे जे अधिकार आसात, त्या अधिकाराचो वापर करून आमचे 4 भाव जितले पर्सेंटेज आमकां समजा 10% आसा, म्हळ्यार 4 आमदार आमकां ह्याच निवडणुकेक विधानसभेक आमकां पळोवपाचें आमचें सगळ्यांचें स्वप्न आसा। अनेकांचें स्वप्न, अनेकांनी त्याग केलो आसा, सॅक्रिफायस केल्लो आसा। तो सॅक्रिफायस जर आमकां काउंट जावपाक जाय तर ह्या सरकारान, केंद्र सरकारान आनी आमच्या गोवा सरकारान आमकां ह्याच निवडणुकेक आमकां दाखोवन दिवपाची गरज आसा। तुमच्या शब्दाचेर आमी विश्वास दवरलो आनी म्हणून आमी 1 वर्स वाट पळयली। 1 वर्सा नंतर ते डेट ऑफ नोटिफिकेशन भायर सरना म्हणून आमी आझाद मैदानाचेर एकठांय जावपाचें ठरयलें। कितें जालें? आझाद मैदान जे हे सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांचे आसा, जेणे ह्या गोंयाक स्वातंत्र्य करपा खातीर अनेकांनी बलिदान दिलें आसा आनी अशाच तरेचो निश्चय करपा खातीर आमी आझाद मैदानाची 13 ऑगस्ट ही तारीख निश्चित केल्ली। कितें जालें? 13 ऑगस्टाचे आमी लोकशाही आसात। आमी गोंय मुक्ती जाले नंतर लोकशाही आसात। आमकां जे हक्काचे जे सुद्दां जे स्थान आमी पयलीं बूक केल्ले ते सुद्दां आमकां ती सभा घेवपाक मेळना। कदाचित म्हाळसादेवीच्या मना आसलें आसता ही सभा, ही जी क्रांती मैदान आसा हांगा जावपाचें। ज्या वेळाचेर 3 वरांचेर तुम्ही उपस्थित आशिल्ले त्या वेळाचेर रखरखते वत हांगा आशिल्लें। पावस पडले नंतर वतूय हाडलें, तेवूय ते रखरखते वत तुम्ही तुमच्या माथ्यार घेतले, पूण मात कू केले ना आणि हू केले ना। म्हणजे या आदिवासी समाजा भितर कितली सोशातकाय आसा, कितली ताकद आसा। कारण हो आदिवासी समाज जय जय कुदळ मारता, जय जय खोरे घालता, जय जय पिकास मारता, जय जय पारे घालता, थंय थंय उदक काडपाची कापासतात एकमेव समाजाकडे जर आसा जाल्यार ती म्हणजे या भूमिपुत्रांकडे आसा। हांव एक सांगूंक सोदतां की आमकां ह्या गोंयांत ह्या उच्चभ्रू समाजान लुटले आणि आयज आमच्या समाजाच्या खुस्तार हे लोक राजकारण करता। गोंय स्वतंत्र झाल्या बरोबर आमचे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर यांनी आमच्या तेन्नाच्या नेत्यांक सांगिल्लें की हेच्यान फुडें हे हांगासरले हे जे उच्चभ्रू जे लोक आसा तुमकां हे गोंयांत पेट पिवपाक दिवचो ना। त्याच्या खातीर हांव तुमकां एसटी स्टेटस दिवपाक करता। पूण असोच उच्चभ्रू मनीस मेळ्ळो त्याच्या मंत्रिमंडळांचो आणि तांणी त्या वेळार आमचे जाणटे जे लिडर असले त्यांचे कान भरले आणि तांकां सांगलें ओ भाऊ आसा ताका लागा पिछे तो तुमकां मार करून सोदता म्हणून। मागीर शशिकला ताई हेचो पाठपुरावो केलो। तो पर्यंत आमची संदी हुकलेली। आम्ही सगळे जाणा की आम्ही सुरवातीक कोण नाशिल्ले, ना ओबीसी आशिल्ले, ना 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 कसलेच आमकां रिजर्वेशन नाशिल्ले। मागीर आमचो वसुबाई गांवकर हो एक आमचो नेतो काणकोणचो, हेच्या मनान एक चीड निर्माण जाली। अरे आमी हांगाले जमनीचे खरे मालक आसून सुद्दां आमचेर कसली परिस्थिती येयला। त्या वेळार तेणे ओबीसीची मागणी सरकाराकडे केली 20%। हो इतिहास तुमकां कोण सांगतो ना, आमचो इतिहास फक्त ते 20 वर्सांपासून सुरू जायना, तेच्यान पयलीं सुद्दां जाता। रिजर्वेशन आमकां पंचाक दिलें, जावं आमकां सरपंचाक दिलें, जावं आमकां झेडपीक दिलें आनी होच हक्क आमी आमच्या रिजर्वेशन जे एमएलए असेंब्लीक आमकां दिवपाक जाय म्हणून हो हक्क मागपाक हांगासर आमी हाजीर जाल्ले आसात। हांव जाणा हो हक्क आमकां दिवपाक जाय आनी जातले। आमी सीएमा लागीं आमी उलयल्यात आनी सीएमान सांगलां 2027 पयलीं हो आमचें रिजर्वेशन दितले म्हणून। आनी म्हाका गॅरंटी आसा जाता बेगीन जे प्रोसेस आसा तो आमचो जाता बेगीन 27 पयलीं हो प्रोसेस करून आमकां आमचे 4 आमदार आमच्या विधानसभेन आमकां धाडपाक जाय। हांव जाणा म्हणजे मोगाळ बाबेंडो
जेन्ना हांव कुट्टाडे आमच्या लोकांनी म्हाका एक इंडिपेंडंट म्हणून एक एसटी भाव असो म्हाका एक संदी दिली हे विधानसभेक धाडपाक आमची जी बारीक बारीक जी कामां आसा ती आमची कामां करपाक हांव आमच्या कुट्टाळच्या भावा भयण हांव केन्नाच विसरूंक शकचो ना कित्याक बारीक समाजाचो एक मनीस म्हाका एक तुमी विधानसभेन धाडलो ताका लागून गोडेज आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमच्या लोकांक हांव मान बागयता कित्याक म्हाका लोकांचें काम करपाचें आसा आनी हांवें कितलींच वर्सां 1991 पासून आयज पासून हांव पॉलिटिक्सान आसा म्हज्या कुट्टाळच्या भावा भयणांनी म्हाका सोडूंक ना एक बारीक समाजाचो म्हणून चिंतनासतना म्हाका ताणें फुडें धाडलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.